मिसाची सुरवातीक आमी गायन करुया. A13, page number 6. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीन, एकलोच आमचो देव बाब. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बानपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या. देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीन, एकलोच आमचो देव बाब. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बणिबानो, आयज आमी भाग्यवंत मार्था हिचें समर्पण करता. अशें आसतना मार्था दुसऱ्यांच्या उस्क्यान बोलली आसतली. सदांच दुसऱ्यांक कितेंय तरी करून दिवंक हो तिचो हुस्को आसलो. मार्था जावन आसली भावार्थाची आसतली. कांय शुभ वर्तमानांत आमकां तिचो भावार्थ दिसून येता. तर आयज जेन्ना आमी तिची समर्पण करता, खरीतपणी तिची देख आमी घेवया आनी आमी अदीक आनी अदीक तिचे भशेन दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान बोलली मनशां जावंक आनी सदांच जेजूचेर भावार्थ दवरता तसलीं जावंक ह्या मिसान आमकां घोठाय आनी कृपा मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हणून घेवया. घोडेक आमच्यांनी जायत्या जाणांक आदार दिवंक जातालो. घोडेक आमी घोडेक तशें करूंक ना. घोडेक कांय पावटी जेन्ना आमचेर दूख कोश्ट आयला, आमी भावार्था वाटेन हाल्ल्या व कांय पावटी भावार्थ सोडून दिला. तर असल्यान सबार पातकाची दूख धरून बापाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पळयता देवा आनी तुमकां भाव भरिनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बडो अपराध. हे पसत भगवंत सदांच सांकवार मरी सगळ्यांक देवता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या, सोम्या, सोम्या काकलूत कर. खरीतपणी मागुया सगळ्या SSCच्या भुरग्यां बसत. काल तांचो निकाल आयला आनी अशें आसतना चिकोण पास जाल्यांत ताणें आतां फुडलें पावल चिंतून मारूंक तांचे पासत मागुया. तांकां पवित्र आत्म्याचो स्वाड मागुया. आनी घोडे कांय जाणां नापास जाल्यांत ताणीं निराशी जायना जावंक, पूण जेजूचेर भावार्थ धरून फुडलीं पावलां मारूंक
तांकांय आमी घोटाय आनी पवित्र आत्म्याचें बोहळ मागुया कांय भाव भयणांनी आपल्या बसत माग म्हणून सांगला घोडेक दुयेंसाक सांपडल्यान वो घोडेक कोणाक ची नोकरी गेल्या नोकरी ना वो हेर दुसऱ्या प्रश्नाक आकांताक सांपडल्यान खेरीतपणी तांचे बसत मागुया कांय भाव भयणांनी आपल्या बसत माग म्हणून सांगला तांचो आयज वाडदीस तर सगल्यांक आयज जिंगोण वाडदीस समोरमतात तांचेर देव बापाचो शुभाम आशिर्वाद आनी भरपूर देणी आनी कृपा तांकां मेळो म्हूण मागुया आनी तुवें जें कितें मागूंक सोदताय एवढा तुजी गरज देवा मुखार दवर. प्रार्थुया. सर पवेदारा सासनाच्या देवा तुज्या पुताक आपल्या घरान स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक बागयोन मारताक तुवें फावो गेलें. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सवें ची सूख देखूंक सुटसुटायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें सरकार तुजे मोहिमेन स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान रासवत चलयता सासनाच्या सस्नांक आमेन. भाग्यवंत जोवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करूया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक वचून आनीक जो कोण मोग करता तो देवातान जल्मला आनीक देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळच्या खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमच्या पातकां नाटकां करूंक बोलीक कसो आपलो पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवाक जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचें सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचें सवें संपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताचें सवें जियेता आनी तो आमचें सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचें सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी वळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवतात. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचें सवें जियेता. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या उतराक ताका जबाब दिवया. चाकून घेयात आनी पळयात, सरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगल्या वेळार सरेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठार आसतली. सरेस्परा सवें म्हजो आत्मो वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब.
सरस्परा चाकून घे आनी पळयात सरस्पोर कितलो मोगाळ गोड. म्हज्या सांगाताक सरस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळें ताच्या नांवाक वाखाणुया. सरस्परा हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सरस्पोर कितलो मोगाळ गोड. ताचे सेवकां भुक्ती वेडो घालून सरस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सरस्पोर कितलो मोगाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सरस्पोर कितलो मोगाळ गोड. ताचेर दोळे लावन रावात, तुमी संतोशान मुरगोडटले. तकली पोंदाक घालून तुमकां कदींच पडचो ना. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरस्पराक जाप दिली आनी सगळे आकांताच्या ताका निवारलो. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सरस्पोर कितलो मोगाळ गोड. उद्गार. Sorvespora suizoi, sorvespora suizoi, sorvespora suizoi, sorvespora suizoi. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. Sorvespora suizoi, sorvespora suizoi, sorvespora suizoi, sorvespora suizoi. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जायते जुदियो मार्ताक आनी मारयेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हणून आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरान बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसाक पुनर्जीवनपणाच्या सोमयार नव्यान जिवोन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतीपाट केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हणून हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, भाग्यवंत मार्ता, तुजी आयज आमी परब करता. ती जावन आसली भयण मारिया आनी लाजाराची. शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारीन जाल्यार 3 पावटी व 3 कडेन आमकां मार्ता दिसून येता.
एकदां जेन्ना जेजू बेतनाया तांगेर गेल्लो पळय तेन्ना थंयसर आमकां मार्थाची खबर मेळटा. मार्था येवन जेजूक म्हणटा, सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेर सोडला, ते कांयच पडूंक ना, चल तिकाय यो म्हणून सांग. मार्था जेवण करूंक हारपीत जाताली. तिजो हुस्को आसलो जेजू कितेंय तरी जेवण करून दिवंक, जेजूची सेवा करूंक. म्हणटच मार्था सेवेची वस्तुरी म्हणून आमकां दिसून येता. जाल्यार ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां परत अनेकदां मार्था जेन्ना तांचो भाव सोंपलोलो 4 दिसां उपरांत जेजू तांगेर येता आनी जेजूक पळोवन मार्था धांवून धांवून वता आनी म्हणटा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी आजून पर्यंत तूं मागशी तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. आनी अशें आसतना जेजू एके भाशेन तिका म्हणटा, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. तेन्ना मार्था परत म्हणटा, तो निमाण्या दिसाक पुनर्जीवनपणा समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो केन्नाच मरचो ना. म्हणटच मोगाल बिळमानो, जरी तर आमी सासणांक जिवंक सोदता, एक काम आमी करचें आसा, आनी तें म्हणल्यार जेजूचेर विस्वास दवरप. पातकां करून गोडेक आमी खाला पडटले, ओत्मीक वाटेन गोडेक आमी पडटले. तरी आसतना जेजू आमकां सांडचो ना. जरी तर आमी ताचेर भावार दवरता, तो आमकां पातकांतले उठूंक बळ दितलो आनी एके भाशेन नव्या जिविताक तो आमकां पावयतलो. म्हणटच नवें जिवीत म्हणजे सासणाचें जिवीत जर तर आमी सोदता जाल्यार आमी जेजूचेर खोल विस्वास दिवंक गरज. आनी हे मार्थान केली. आनी त्या पासत जेजून भाव तिचो जो सोंपलोलो परत ताका जिवो गेलो. उपरांत तिसरे कडेन आमकां मार्था मेळटा. पास्काचे परबेक 6 दीस आसात म्हणल्यार जेजू तांगेर परत जेवणाक येता आनी उंचा मोलाचें तेल घेवन जेजूचे ती पांय धुता आनी आपल्या केंसांनी तें पुसता. म्हणटच अनेकदां आमी पळयता कोण परी हो मोग आनी सेवा मार्था जेजू सवें दाखयता. तर आयज तिची परब आमी करता आसतना खरेच भाशेन तिची देख आमी घेवया. सदांच एकामेकाची सेवा आमी करुया. कितले आमचे संकश्ट येवं आमी जेजूचेर भावार्थ हो विस्वास आमी धरुया आनी सदांकाल ल्हान ल्हान कन्या उदेशी जेजूचो मोग आमी दाखोड करुया. हेंच मार्थान आपल्या जिवितान केलें. तर तिची देख आमी घेवया आनी आमी हेंच करूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा बळ मागुया. बिटेवनी वेळार गायन करुया. C25 पेज नंबर 39. Solva susni moga
बापा घे तू मानून हेन समगेले बोडुणे पोळ तटक सीन दिता घालून तुका आमचें सीन अर्पण. म्हज्या भयणीन भावानो मोच्यान तुमचें बलिदान सत पवित्रा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. बापा भाग्यवंत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक हो वाकडणीचो येवन आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली तशेंच ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराता युबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोड तुवें रचलय ताच्याच वरवीं नव्यान आमकां तुज्याच सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीर तुका वाकांटात थारोवन मेळ्ळली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भोक्ताची सोबा देखून सगल्या दिवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Bola tuja wojwowan usorgi tuka zoj zoj. Sorvespora nawi jeda taka zoj usorgi tuka zoj zoj. बापा खरोच पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जादोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटपोर गोठुया. Jezu melo, Jezu żywon zala, Jezu nowian jedolo, Jezu nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्र हृदयान मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसुरेत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूता, बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर, बागयोन जुजे वाजा बरोबर, बागयोन मारता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या जिवितान सदांच आमी एकामेकाची मोगान सेवा करूंक आनी सदांकाल जेजूचेर खोल आमचो भावार्थ दिवंक एवढा ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थना उद्देशी आमकां कृपा आनी बोळ मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेर पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्यो आसना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू जाणें म्हणलें पळयनासतना म्हजेर विस्वास दवरतात ते खरेंच भागी. तर ह्या जेजूचेर सगलो भावार दवरतात आनी वेळार त्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळी आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याच्या जेवणाक वांटो घेतना गायन करुया D31 पेज नंबर 64. आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गावया. Mogar Jesu yo tu yo Baba boni betuk yo Kasan tam charawuk yo Jivitam che budlunk yo Monan tirai bavartan Kushyo gotai viswasan Kasa peto ya jevnan Deva pelya chamogan
Monantirai bavartan Kushyo kotai viswasan Karsa petoya jevnan Deva pelyacha mogan Mogar Jesu yo tu yo Baba buni beton yo Kazan tam charaun yo Jivitam chem budlun yo ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, ह्या योजनान तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज ओतीर चंचल वस्तून तावन मेकलें करून तें गोरजेक एकाच वस्तूचेर तुज्या मोगाची दवरूंक आमकां बोळ दी आनी भाग्यवंत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जोण एकल्याच्या आपोण्याक परमणे तुजी सेवा करूंक सासनाक तुजे मोहिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमेन. जेजूचेर भावात दवरूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया. F21 पेज नंबर 95. ऐकल्या उतराच्या उजवाडान संवसारान आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उग्या पोसनान संवसारान आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बावरतान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासनाच्या जिविता वाटे